बॅक टू माय यूट्यूब चॅनल गाईज. कशी आहात तुम्ही सगळीं? सजमता तुम्ही सगळीं बरी आसा म्हूण, आनी देवाचे कृपेन हांवूय बरो आसा. आयज न्हू आमी फिश रेचेत फ्राय करुया गोवन स्टायलीन, आनी ती कशी करता ती पळोवया. जाल्यार या म्हज्या किचनाक आनी फिश फ्राय करुया. फिश घेतला हांवें, ही चोणाक घेतल्या, बारामंडी म्हणटा ताका. ताचे न्हू बोडीक काट केला हांवें आनी क्लीन केल्या ती हांवें. होडां बासुगली काडला, क्लीन केल्या, काट केल्या, भितरूय क्लीन केला न्हू. ताका न्हू तेजें फॅट आहा तें दवरलां हांवें, चरोप म्हणटा ती दवरल्या. बाकी क्लीन केला आख्खी. आतां न्हू हातून न्हू एक सायडीन न्हू हांव रेचेत मसालो, गोवन स्टायल रेचेत मसालो फिलींग करता, आनी एक सायडीन न्हू शेजवान सॉस फिलींग करता. ही न्हू इतली बरी लागता. ही आनी केल्या हांवें हेज्या पयलीं. शेजवान सॉस न्हू तुमची बरी जावंक जाय. शेजवान सॉस हांवें ऑलरेडी म्हाजो व्हिडिओ अपलोड केलेलो आहा, आनी रेचेत मसालाचोय व्हिडिओ हांवें अपलोड केलेलो आसा. तुमी यूट्यूबार वचून सर्च करचें आनी पळोवचो कशें करता ते शेजवान सॉस आनी गोवन स्टायल रेड मसाला, रेचेत मसाला. जाल्यार आतां हांव फिलींग करता ते. पयलें सॉल्ट घालता, सॉल्ट घालून आख्याकूय सॉल्ट लायता. कशें न्हू इल्लें इल्लें सॉल्ट घालता. आनी न्हू ती मसाज करता बरी अशी, आख्याकूय लायता सगल्याक दोनी सायडीन. बरें बायल्यांनी मसाज करता बरी सॉल्ट. सॉल्ट लावन जालें, मीठ लायलें ताका. मातशें न्हू रेस्ट आसूं दी ताका, मीठ लागों दी. मातशें सायडीक दवरता. आनी आतां मसालो आहा, तुमी मसालो रेडी करचो. हांवें काडलेलो आहा ऑलरेडी मसालो, म्हाका कडेन आहा केलेलो. तो व्हिडिओ हांवें अपलोड केलेलो आसा, मसालो कसो करपाचो पळय तो. रेचेर मसालो रेडी केला हांवें, म्हाका कडेन ऑलरेडी आहलो तो. तातूंत हांवें शुगर घातल्या. शुगर घाली जाल्यार न्हू बरो टेस्ट येता. आनी ही म्हाजी शेजवान सॉस, ही हांवें ऑलरेडी केलेली आहा. ही न्हू करून दवरी जाल्यार न्हू फ्रिजींग 2 म्हयने लागून दवर, कांय जायना. हांवें हो व्हिडिओ अपलोड केलेलो आसा कशी करता पळय ती. तुमी यूट्यूबाचेर वचोन पळोवचो. ही आतां दोनी सॉस, दोनी मसाले न्हू फिलींग करता. पयलो मसालो न्हू हांवें शेजवान सॉस घेतल्या, ती बरी बोत्ता. तुमी यूट्यूबाचेर वचोन पळोवचो शेजवान सॉस कशी करता ती. एक सायडीन न्हू रेचेत मसालो घालता. हेंचे दोनांचे कॉम्बिनेशन न्हू बरो येता टेस्ट. ट्राय करची तुमी. एक क्रिसमसा दिसांनी न्हू कोण मांस बा हाडूंक सोदना न्हू, तेणी ही डीश ट्राय करची. आतां जालें तें रेडी. आतां फ्राय करपाचें. फ्रायींग पॅन दवरला, आतां हॉट जावपा दी. मागीर ऑयल घालता. फिश घायला आतां हें फ्राय करपाक.
मिडियम उज्याचेर फ्राय करचें आं, नाजाल्यार बेश्टें करपतलें आनी कूक जावचें ना. तुका जाय जाल्यार तुज्यान धांपूंक जाता कितेंय आनी कूक करूंक जाता, फ्राय करूंक जाता. स्लो हेचेर दवरचो मातसो मिडियम हेचेर आनी फ्राय करची. फास्ट हेचेर दवरी जाल्यार न्हू बेश्टें करपतलो आनी कूक जावचें ना. समज तुमचें फीश मातशें व्हडलें आहा न्हू, कायलींक जायना, मातशें वयर उरता. समज हें जालें धरता न्हू, मिडल जालें समज धरता न्हू, कायल मातशें बेंड करची अशी. ऑयल पळय सगळें एके सायडीन येता, सामकें मागीर कूक जाता. दोनूय सायडीन तशें करचें. इल्लें फ्राय जालें म्हणसर मागीर इल्लें तेल बेंड करचें आनी टेल सायडीन आहा न्हू, शेपडी सायड आहा न्हू, ती बरी फ्राय जाता मागीर. वन सायड जाली ती आतां पोतयता ती, दुसरी सायड फ्राय करता. वन सायड पळय बरी जाल्या ती, पळय स्लो मिडियम उज्याचेर भाजची, फ्राय करची. दोनूय सायडीन फ्राय जालें फीश. आतां फीश रेचेद फ्राय जालें म्हाजो रेडी, बरो जाला. आनी हाचो टेस्ट न्हू इतलो बरो लागता. मसालो मातसो बरो जावंक जावा, शेजवान सॉसूय बरी जावंक जाय. इतलें बरें लागता न्हू हे पयलो हांवें ट्राय केल्या आनी मागीर व्हिडिओ काडला दुसरे फावट. थँक्यू वेरी मच गायज, हो म्हजो व्हिडिओ पळयतलें, हे म्हजें चॅनल सबस्क्रायब करतलें, दुसऱ्या कडेन शेअर करतलें आनी कमेंट करा. तुमी करूंक आनी कमेंट करा कशें लागलां तें तुमकां. हो युनीक एक डीश हांवें एक्सपेरिमेंट केलोलो पयलो, कशें लागता तें पळोवन, आनी तें बरें लागता. ट्राय करा. थँक्यू वेरी मच गायज.